ज्यो स्क्रिप्टेड जे व्हिडिओज आसात तेही मुखार येतले. तुम्ही पळयल्लें आसा हे सगळें करपी आसा तो एकच हो आसा, रिपोर्टर आसा, आनी तो कंटिन्युअसली जेन्ना अशें कितें इन्सिडंट जाता तेन्ना तो ते करता. म्हाका मिडियाचेर बी कांय उलोवपाचें ना. आतां तुवें सांगलें तशें हो गांव जो आसा तो बुडपाक वतालो, पूण तो त्या वेळार बुडलो ना. ह्या सगळ्या लोकांक वाडे कॉलनी नंबर 1, 2, 3 ओल्ड वाडा आनी वालकेणी ह्या जाग्याचेर जागे दिल्ले आसात आनी तांकां ती घरांय बांदल्यात. 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन शेती खातीर आनी 100 स्क्वेअर मिटर 400 स्क्वेअर मिटर जमीन घरा खातीर. आतां हें सेकंड होम जे पयले आशिल्ले ते शिफ्ट जाले नंतर हेंय मेंटेन केलें. सो आमी कितें केन्ना जेन्ना जेन्ना कितें आयलां पळय न्ही तेन्ना ह्या गांवच्यो गरजो कितें आसा, तांची घर थंय आसूं न्ही, ते हांगाय टेम्पररी कांय फॅमिली येवन रावतात, कांय परमनंट रावपाक लागल्या. सो आमी तो विशय केन्नाय केलो ना. जेन्ना तांकां रस्तो जाय पडलो, हांव म्हजे पयली टर्म आसा तेन्ना रस्तो नाशिल्लो, तो रस्तो सादारण 3.5 कोटी मोडून 7 किलोमिटर सारको रस्तो हांगा पावयलो. कळ्ळें न्ही, 10 फॅमिलीज आसा. म्हाका काय ना, आमचे ज्या जाग्यार रस्तो जाय, वीज जाय, पाणी जाय हें दिवपाचें आमचें कर्तव्य. लायट आसा ती पावली. ताच्या नंतर आमी पळयलें जर जायत जाल्यार ह्या उदका खातीर गेले ते फावटी प्रसाद गांवकर जेन्ना आमदार आसा ते, आतां हांवें मातशें व्हिडिओचेर पळयल्लें की ते क्लेम करता प्रसाद गांवकरान बी घाल्ली म्हणून. बोरींग वेल आसा, त्या बोरिंगांतल्यान ती पायपलायन आयली. ते म्हणपाक लागले की बोरिंगाचें उदक त्या वेळार मेळना. आनी प्रसाद गांवकर आमदार आशिल्लो, तो कांय करना म्हणून ते म्हजे कडेन आयले. हांवें इमिडिएटली तांकां 2 टँक म्हणजे हांव कांय आमदार नाशिल्लो, त्यो म्हाका दिसता की 2-2 हजाराच्यो टाकी हांवें तांकां दिल्यो, जाणे करून त्या एक 10 घर आसात, पॉप्युलेशन आसा 20-25, तांचे खातीर ते करून दिलें. आतां जे बोरिंगाचे आयजय तुमी पळयतात उदक, म्हाका खबर ना पयर ज्या रितीन ताणें बाटल्या करून येलोईश अशें दिसलें उदक, तें की हें उदक पिवप काय म्हणून. आयज हांवें एक दुसरो व्हिडिओ पळयलो आतां, तो सरपंच थंय गेलो चंदन उननकर, आनी त्या सरपंचान तें उदक टॅप स्टार्ट केलो जाल्यार टॅपाक उदक येता. ताणें एक बाटली भरली, ती क्लीन मेळटा. त्या बाटल्याक क्लीन केलें म्हणल्यार जाय थंयचे तुवें व्हिडिओचेर दिसता की तें उदक ताणें पिवनूय दाखयलें की तातूंत भितर अशें कांय ना. आतां हें उदक त्या दिसाक जें हाडलें पळय न्ही आनी जी बांय दाखयली ती वापरान आसा काय ना, जी ओल्ड बांय आसा तेच्या नंतर एक बोरींग आसा, बोरिंगाक उदक कमी लागता हातूंत भितर हें ना, दुबाव ना. पूण बोरिंगांतलें उदक जेन्ना येता तें टँकां स्टोर करपा खातीर तांकां टँकय दिल्ले. आतां जालां कितें, हे कांय लोकांक ते ऑर्केस्ट्रेटेड करपाचें, तुवें वचपाचें, एक व्हिडिओ काडपाचो, मागीर आमगे खासदारान धांवपाचें, निवडणुको लागीं येतकच करता ते. त्या वेळार निवडणुको आयल्यो थंय ते धांवले, झेडपीची निवडणूक आयली तेन्ना ते धांवले आनी एक कडेन केलें. तें सातत्यान घडत रावतलें. कोण तरी तांकां सगळ्यांक एकठांय करतलो आनी मागीर कोण तरी कित्याचेर उलयतलो. ह्या गांवांत भितर तुवें पळयलें जर जाय ह्या 5 वर्सांक किंवा म्हज्या माध्यमांतल्यान गांवा पर्यंत वचपाचो इतलो व्हडलो ह्या घरां खातीर पसून व्हडलो रस्तो जालो. ताच्या नंतर ह्या घरांत जेन्ना पळय आमी विजीट करता तांकां स्टेज जाय म्हणली आनी ती स्टेजूय जिल्ला पंचायतीच्या फंडांतल्यान झेडपी घेवन केली. ताच्या नंतर तांकां तांचो मांड आसा तो मांड बांदपाचें प्रपोजल आयलें, मांडय बांदलो. ताच्या नंतर आमकां दिसलें की हांची घरां लागीं लागीं आसा त्या घराच्या समोर पेवर्स घालपाचे, ते पेवर्सय जाले. आयज तुमी वचून जर थंय काडले जर जाय जाल्यार ह्यो सुविधा कोणी निर्माण केल्यो, प्रसाद गांवकरान केल्यो काय आनी कोणी केल्यो, हें सगळें विचारपाक जाय. आतां ते विसरले आसतले किंवा पर्टिक्युलरली सुभाष प्रदेशाक टार्गेट करपाक जाय म्हणून एखादें आसतलें. ह्यो सुविधा इतल्यो सुविधा प्रत्येकाच्या घरा मुखार तांचे टायल्स, तांची मांडाची गरज आसा मांड, तांकां देवळा समोर स्टेज जाय ती स्टेज, हें सगळें आसा तें पळयलें जर जाय तर आमी कितें कमी पडलें. आतां उदक जर एखादें पिवपाचें लायकेचें ना, म्हणजे गेले त्या वर्साक ते आयिल्ले ताचे नंतर तुमकां सांगलें
हांवें आतां 1.5 कोटीची लायन थंय प्रपोज केला. शिरवयच्यान जी नेतुर्ली वता त्या लायनीक टॅपिंग करून आतां तांकां 1.5 कोटीची लायन पावतली 10 घरां. 1.5 कोटीची आमी उदका खातीरच मोडटात. 3 कोटी आमी हाजेरय मोडले. आतांय परत तो टेंडर केला परत रस्तो. त्या टेंडर केले म्हाका दिसता 5 कोटीचे वयर एस्टिमेट जाला. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी करता आसतना म्हाका ह्या हातूंत भितर 1 वर्स पयलीं ह्या आयिल्ले तेन्ना आमी वेवस्था केल्ली. आतां ती वेवस्था जर बिगडला जाल्यार केन्ना तरी आमदाराक फोन करपा जाय. हरशे सगळे कामाक फोन करतात. आमदाराक फोन करपाक जाय. आमी 2-3 म्हयने पयलीं गेल्ले एक कामाचें इनॉग्रेशन करपाक. तेन्नाय आमकां सांगलें ना की उदक दुशीत आसा. आतां कोण तरी वता तांकां शिकयता आनी हाडटा आनी मागीर ताचो व्हिडिओ करता. तांचो पर्पज व्हिडिओ करपाचो. ताचे नंतर खासदारान धांवपाचें. खासदार पावून जाल्यार खासदार तांकां सांगता एसटी कमिशनराक वच म्हणटा. मेळून हो एक ड्रामा करपाचो आनी येवपाचो. काम आमी केलां हें कोणी चॅलेंज करचें की रस्तो सुभाष फळदेसायान केलो ना, मांड सुभाष फळदेसायान केलो ना, किंवा स्टेज सुभाष फळदेसायान केलें ना, पेवर सुभाष फळदेसायान केलें ना. हे सगळें म्हाका दिसता पयर ह्याच रिपोर्टरान पयर वचून एकटो एक व्हिडिओ केलो की ते साखो घालता तो. जेन्ना तुमी वचून पळयलें साखो घालतात खंय, कितलीं घरां आसा तीं तुमी पळयलें न्ही, कितलीं आशिल्लीं तीं घरां आसा. घरां सेकंड होम ज्या जाग्याचेर शेत आसा ती शेतान वतात. एक घरान भितर रावता ते एक फॅमिली रावता थंय. त्या फॅमिलीक आतां थंय ब्रीज घालपाक जाय. फॅमिलीचे ब्रीज घालपाक जाय तागेलीच जमीन. आमचे इंजिनियर गेले आनी ताका सांगलें की तुजी प्रॉपर्टी आसा हे 1/14 तुजे हो फॉर्मेट आसा तुका NOC दी. आमी हो तुका ब्रीज करून दितात तुगे घरा कडल्यान क्रॉस करपाक. पूण तो सांगता की ना आमची NOC बी कांय मेळपाना. NOC ना आमकां पयशे कोण दितलो. अशें जर जालें जर जाय जाल्यार डेव्हलपमेंट कसो आनी कोणाक ब्लेम करपाचो. आनी तो उलोवपाक हाडला तो भायर तो त्या गांवचो न्हीच, त्या वाड्यावेलो न्ही. बरो उलोवपाक कळटा ताकाय बी हाडलो, बरो व्हिडिओ केलो. ताजे नंतर ST कमिशनरी आयले. पूण मागीर ST कमिशनर कितें हातूंतल्यान बांदून दितले आबाळांतल्यान. ग्राउंड लेवलाचेर तुजो टेंडर जातलो जर जाय जाल्यार तुका त्या जमनीची NOC आसले शिवाय तो टेंडर अपलोड जावचो ना. सो अशा पद्दतीन विकासाची कामां जायना. कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. गेले त्या वर्साक तुमी पळयलें ZDPचें इलेक्शन आसा तेन्ना विधानसभेन मोठो गजरवळ जालो की कांय घरांक हांगा लायट ना आनीक गेले 45 दीस लायट ना आनी आमदाराक कांय पडून गेलें ना. जेन्ना चवकशी केली तेन्ना म्हाका कळ्ळें की एक सांगटू म्हणून एकटो मनीस जाच्या गांवाक बरोबर कितें तरी देवकार्या लागून डिस्प्यूट जालें आनी तो गांवच नाका म्हणून सोडून आनी 4 किलोमिटर भितर वचून ताणें घर बांदलें. आतां घर बांदलें इलिगल बांदलें कितें जालें आमी तातूंत भितर वतना तो म्हजे कडेन आयलो. ते आपल्या गांवां रावपाना, गांवांतल्या लोकांनी आपल्या मारपाक काडलो म्हणून आपूण आतां भिवन दुसरे कडेन रावता. म्हळ्यार बरें आसा. आनी हांवें ताका 90,000चो केबल हाडून दिलो. सरकारा मार्फत काय मेळना. इतली पयस जंगल तोडून एक घराक लायट व्हरपाक मेळना. सो ती केबलाचेर केली. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकय सांगलें अशी गरज आसा तुमी केबलाचेर सद्या दियात, मागीर आमी NOC बी घेवन झाडां मारून लायन घालतले. पूण मदीं ती पावसाक तेगेली 5-6 दीस पयलीं लायट मोडली. हे रिपोर्टर थंय वता आनी ताका मागीर तें सविस्तर हाडटा आनी विधानसभेचें अधिवेशन चलता आसतना इतको गांव काळखांत पडलो म्हणटा. आनी जेन्ना रिपोर्टर थंय गेले तेन्ना त्या मनशान सांगलें की आपल्या हें सगळें उलोवपाक ह्या रिपोर्टरान शिकयल्लें. ह्यो सगळ्यो गजाली आतां अश्योच जायत रावतल्यो. ज्या ज्या वेळार बदनामी करपाक जाय त्या वेळाचेर येतले. मागीर तो येवन सांगपाक लागलो की बाबा केबल कोणी दिल्लो तुका, लायट घालून दिल्ली कोणी. तो म्हणपाक लागलो आमदारान सुभाष फळदेसायान दिल्ली. आमी खूब उपकारी, आमकां कितें मागता तें तो दिता. ह्या गोश्टीक आमी जेन्ना पर्सनली पसून ज्या वेळाचेर सरकार दिना त्या वेळाचेर म्हजे पर्सनल खर्चांतल्यान पसून हांव लोकांक पावपाचो प्रयत्न करता. 90,000 रुपया त्या केबलाक गेल्ले. पयर आमी टाकी पसून बांदून दिल्या, टाकी पसून घाल्यात त्यो हांवें घाल्यात, सरकाराचे न्ही. तरी आसतना कांय गोश्टी आसा पळय न्ही यू कॅनॉट कंट्रोल. पूण वारंवार एकच रिपोर्टराक असले सगळें मेळटा ही अजापाची गोश्ट. आनी वारंवार मागीर खासदाराक आमकां इतको टायम आसता थंय वचपा खातीर.
ही सगळी कशी मॅनिप्युलेशन्स आसा ती पळयात. सारकी इमिडिएटली व्हिडिओ आयल्या बरोबर 24 तासांमध्ये खासदार पावता. कितले प्रॉम्प्ट खासदार आमचे. कोणाचेर आसतना इतके पर्यंत वचपाक जायना. म्हणून म्हणजे कितें आसा, कितें जालें तें जालें. म्हजो धर्म आसा त्या लोकांक उदक क्लीन हायजेनीक क्वॉलिटी वॉटर दिवप हेंय आमचें आसा. ते मागीर ती बेकायदेशीर रावूं, घर बेकायदेशीर आसूं, कितें आसूं न्ही. हांवें संकल्प केल्लो आसा की ह्या लोकांक कशा प्रमाणान उदक, वीज, पाणी, मूलभूत गरजो, तांकां मांड जाय, तांकां स्टेज जाय, तांकां देवळा समोर क्लिननेस जाय, पेवर्स जाय, हें सगळें आमी केल्लें आसा आनी आतांय करीत रावतले. तेणी सांगलें की हेजे बद्दल तांकां उदक फुटूं येता, नाजाल्यार उदक सारकें ना, टँकर हेजे बद्दल तुमकां तेणी कळयल्लें पयलीं? ह्या 1 वर्साक कोणूच आयिल्लो ना. गेले ते वर्साक आयिल्ले आनी हांवें म्हणजे सादारण 9 म्हयने पयलीं केन्ना गेले तेन्ना आमकां सांगिल्लें. हांवें इमिडिएटली आतां टेंडरय केला. टेंडर आतां जावपाचो आसा, एस्टिमेट्स केला आनी टेंडरा खातीर फायल वतली. आनी एक 3-4 म्हयन्या भितर काम कमेंस जातलें टेंडर जातकच. आनी ह्या इतल्याच घरां खातीर ज्या घरांक एक्चुअली कॉलनी करून दिल्ली आसा, म्हाका ताजेरय प्रॉब्लेम ना. गांव आसा, शेत आसा, म्हणजे थंय तांगेर देव आसा म्हणून ते देवा खातीर थंयच रावले, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण अशी कित्याक बदनामी म्हाका येवन सांगा न्ही. तुमी रिपोर्टराक घेवन हाडपा परस सुभाषाक एक फोन केले जर जाय जाल्यार कांयच ना जाल्यार टँकर तरी पावता आशिल्ली न्ही. आयज खुबश्या भागांनी टर्बीड जाता उदक. जेन्ना मे म्हयने येता तेन्ना टर्बीड जाता. हाजो अर्थ तो न्ही. आतां आमी गेले जर जाय जाल्यार तें उदक जें नळांतल्यान येता तें टर्बीड मेळना. हाडली खंयचें बांय दाखयता ती यूज ना. बांय आसात ती टर्बीड जाल्ली उदक आसा, त्याच बांयची काडून दाखयलें. पिता खंयचें एक्चुअली वेगळें आनी तें. म्हणून हें सगळें ऑर्केस्ट्रेटेड आसता, स्क्रिप्टेड आसता. कोण तरी उलोवपी आसा ताका मुखार हाडप आसता. आनी एकच रिपोर्टर हो हें करीत आसा, हेराल्डाचो रिपोर्टर वारंवार बदनामी करपाचें करता. म्हाका नेम करपा नाका आशिल्लें, पण अशा पद्दतीन आयज तुमी सांग्या भितर पळयलें जर जायत, हांव चॅलेंज मारून सांगता. एक म्हजो साळगिणी म्हणला पावस पडटा म्हणून थंय जालो ना. म्हाका एकूय ह्या 200 किलोमिटरां भितर एकूय पाटवल दाखयात तुमी. गांवां गांवांत घरा कडेन उदकाची वेवस्था तुमी पळया दाखयता. पयलीं म्हणटाले की धरण उशाशी कोरड घशाशी. आयज 2-2 वटच्यान आमी पायपलायन, एक वटच्यान उगेच्यान हाडल्या, दुसरे वटच्यान नेकुर्लेच्यान रिवणच्यान चोरून हाडले आसा. एक फेल जालें जाल्यार दुसरी करपाचें. इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड केबलिंग करतात. रस्ते फुट्टा तेन्ना बोवाळ जाता, पूण ते रस्ते पूण आमी परत रिस्टोर करून घेतले. वीज, पाणी, रस्ते, शाळा, संकूल, ग्रावंड जी वेवस्था आयज तुमकां मेळटा प्रत्येक पंचायती खातीर पंचायत घर, प्रत्येक पंचायतीन ग्रावंड, ज्या जाग्याचेर ग्रावंड जायना, कोणाक NOC मेळना, ती म्हणजे पर्सनल हांव मशीन घालता, माती हाडटा, ते करून दिता. म्हाका दिसता म्हजे परीन हांव अहोरात्र काम करता. लोकांनी डिसायड करपाचें की हे लोक जे खऱ्यांनीच हे जेन्युइन रिपोर्ट्स काय